म्हाका दिसता तोशें एका तर हांवें म्हुटलां थोड्यांक बरें दिसचें ना। आयज काल जाता पळय तें तुमकां सांगता बेश्टें घडून सांगोना। जायतीं फेस्तां आमी कोत्ता पूण थोड्या कोडी चुकता आतून दुबावना। सारकें सांगत तर तुमकां राग येतलो सोत उलोवंक फाटीं सोरोना। सांजुवाचें फेस्त गोंया गांव गांवांनी फोकोत वर्साक एकूच फावटी जाता। विवा सांजुवा म्हणून गांवचे भुरगे गांवच्या बायांनी उडक्यो मारून नाता। वर्साच्या वर्सा पळयात कितले भुरगे सांजुवा दिसा उदकान बुडोवन मोत्ता। ते फेस्ता दिसा कितले आमचे गोराबे रोडोन दुकान भरून आख्खें जिवीत जाता। जातो गोज दुसरे दीस पेपरार तांचे फोटो छापून येता। सोरो पियन बाटल्यो घेवन नासता पळय ते शूटिंग करून लोकांक दाखयता। टीव्हीचेर सगळें दाखयता तेन्ना हिंदू मुस्लीम पळोवन आमकां आसता। ते म्हणटा क्रिस्तांवाची चडशीं फेस्तां फोकोत सोरो पियन सोबयता। आदी गांवचो लोक सगलो एकठांय जावन सांजुवाचें फेस्त रितीन कोरी। आतां डोनेशन घेवन थोडे फेस्तां कोत्तात सोरो पियोन नाका जाल्ल्यो कोत्तात आजनेरी। अशें करून आमी आमचें नांव बी बाडटा दाखयता आमकां ना म्हूण ती जबाबदारी। सांजुवा दिसा कोणूय बुडोन मोरो तर उपरांत सांजुवांक कोत्ता आमी गुन्यांवकारी। अशें दिसता सोरो पियेना तर फेस्तां आमची सोबना। फावो तितलो पिवचो फेस्तांचोय मान राखचो हांव पियेना काय म्हणना। फेस्तां वर्साच्या वर्सा येता मनीस मोत्ता पळय तो परत मेवना। अशें म्हुटलां म्हूण कोणे राग दोचो न्हय बऱ्याक सांगलां वायटाक सांगोंक ना। व्हडल्या दोबाज्यान आमी फेस्तां करूंक जाय हो कायदो जावन आसा इगरोज मातीचो। फेस्ताच्या दिसा कितले एक्सिडेंट जावन आत पांये मोडून जीव गेला पळयात कितल्याचो। फेस्तां सगळीं सोबूंक आमच्या जातांत आसा दुकान घालचो न्हय तो दीस खुशेचो। फामिली सगळीं एकठांय रावून जेवन खावन नाचोन सोबोया दिसतो आमच्या फेस्तांचो। सगळीं फेस्तां बरे रितमान सुगेन करून मान दोरुया आमच्या क्रिस्ती धर्माचो।